डेगलीबाग वेलकम. थँक्यू अँटनी सर. बरें दिसलें तूं येयलो म्हणून. म्हाका दिसता लास्ट आमी असेंब्ली इलेक्शनाक मेळलेले सारकें जेन्ना हांव कॅम्पेनींग करपा येस येस एब्सोल्युटली रायट. सो एनी हांव बरी खुशालकाय भोगली कित्याक आयज जायतो तेंप जालो आय वॉज ट्रायंग टू गेट इन टच वीथ जावं आरजीचे दोगांय सुप्रिमो म्हणून पडे आसलेले एक मनोज परब बाब आनी विरेश बाब, पूण इट वॉज डिफिकल्ट टू गेट. म्हाका दिसता गोंया नॅशनल पार्टीज तशेंच रिजनल पार्टीचे मनीस म्हाका मेवले, वी कूड इंटरव्यू देम, बट आरजीचे जे मेन पदाधिकारी दे वे फ्लायंग लायक बटरफ्लाय, हातीकूय मेळना जाले. आनी कितें जावं टुडे तुजें हांवें आयकलां सस्पेन्शन जाला वो डिसमीस केला, टर्मिनेशन जालो. ओके. सो एनी हांव पोस्ट टर्मिनेशन तरी मेळलो, नाजाल्यार इट वॉज डिफिकल्ट टू गेट इवन डेगली. सो इट इज नायस and but it is good one way. Now you'll be able to openly speak out your heart. Yes. Am I right? Yes. So तेजेर कितें म्हणपाचें आहा तुका ना? पयले सुवातेर सगळ्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आयज म्हाका जाय तो सपोर्ट केला देखून आमचे नीज गोंयचे पोरचेक तशें आमच्या वेल विशरांक. आनी आयज सांगपाचें कारण म्हणल्यार आयज आमी आजी जॉयन जाल्ले फकत एक आयडियोलॉजी आनी विजना लागून, आनी जें आमी तें आयडियोलॉजी आनी विजन जें पयलें स्टार्टिंगाक पळयल्लें तें आतां दिसना. आनी जे कोण क्वेश्चन कोताय तें कांय ते रोखडे भायर काडटाय. सो हेका लागून आनी तेणें एक रिजन सांगलां, ती मारगांव मिटींग जाली तेका लागून आपुणूय रिजायन जाला. सो म्हाका दिसता तें रिजायन जावप देखून सारकें न्हू अशें, कित्याक तो एक फावटी पार्टीन घडून हाडलेलो मनीस, पार्टी फावंडर, तशेंच आमचो प्रेजिडंट. आनीक असलें इलेक्शन भोगली पावलो आसतना हें जावप फाव न्हू आसलेलें. ओके, तेणें दिलें तें एक्सेप्ट करप ऑन द सेम डे, तेंवूय म्हाका दिसता कायद्याचें सोबना. कित्याक वायस प्रेजिडेंटान व जनरल सेक्रेटरीन सगल्यांनी तेमी एकठांय जावन मिन्स तेका सांगो जाय आसलेलें, चल हें आमी तुगेलें आतां घेताय बट एक्सेप्ट कोनाय दवरताय, एक मिटींग घेताय आमी आमगे ब्लॉक कमिटीजां कोडे वो मेंबरां कोडे, आनी मागीर तेमी तेजेर आमी डिस्कशन कोतले आनी मागीर तुका सांगतले म्हूण. सो हें जावपा शकतालें, हें करूं जाय आसलो तेमी मुगे भाशेन. सो तुका दिसता हें षड्यंत्र आसा म्हणून दिसता मास्टर प्लॅन क्लियर कट दिसत न्हू. कित्याक केलें एक्सेप्ट, जेन्ना लोकूय ते पार्टीचो हे पिपल्स मुवमेंट, ही पार्टी लोकांची म्हूण आसलेली जाल्यार लोकांकूय घेवन कॉन्फिडन्साक घेवन तें डिस्कशन करून तें डिसिजन जावपा जाय आसलेलें, अशें करून न्हू. सो हिंगाय थोडो लोक आमचो गोंयकार लोक सारको उच्चांबळ जालो आसा, ही पार्टी आसलोली कितें आनी आतां धेरपेंतीचें जाल कितें काय म्हूण. आनी तेवूय जाल्यार इलेक्शन भोगले पावलो आसतना घोडे नोव्हेंबराकूय जावपाक शकता, डिसेंबराकूय जावपाक शकता इलेक्शन. सो हिंगाय मातशें चिंतपाची गरज आहा. ते भाशेन चोवपाक गेले जाल्यार एक षड्यंत्र म्हूण आसा तूं जाल्यार समटायम्स इट लुक्स लायक विरेशाक डिसमेंटल करपाचो मास्टर प्लॅन आहा काय म्हूण. कित्याक सडनली विरेशाक हँडिकॅप करपा सिस्टमाचेर विरेशाक 10 स्ट्रॉंग सपोर्टर्स हू आर बॅकिंग अप विरेश एज एन इंडिविज्युअल ऑल्सो, बाय डिफॉल्ट एज अ आरजी MLA. सो सडनली तेंगे सगळे सपोर्टरांक टर्मिनेट करप द वे यू से इज लायक तेगे सगळे पाक कातून उडोवपाचें. सारकें. आतां टर्मिनेट देखून कोतो जाल्यार तेका प्रोसिजर आसताय, पार्टी कॉन्स्टिट्युशन आसता, जाल्यार तेमी आमकां कांय एक शोकॉज नोटीस धाडूंक ना म्हणून कसलें वॉर्निंग दिलें ना, झुपूत कोन्न एकूच हेजेर काडून उडयले, टर्मिनेट केले. आनी तेवूय जाल्यार 10 जाणांक, आनी तेवूय जाल्यार 9 जाण सावथ गोवाचे आनी एकलोच नॉर्थ गोवाचो. आनी do you think it is unconstitutional as per the constitution of RG? दिसता
No, this one means Okay. over how na? ना खबर Is आहा. there a clause सारकें. that shows notice दिसमुख कायदा हा होय RG constituency na ha? हय आसा. Okay. Yeah. Then it is definitely unconstitutional. Yeah. Okay. ती खबर जाली आता आमगेली ना न्ही हांव तुका तेवूय सांगता कितें चोय आतां विरेशाकूय तेमी 2 शोकॉज नोटीस धाडूं हाय मुठाय ते सो ते भाशेन आमकांय धाडूंक जाय आसलो न्हू तेमी. So that could be optional, no? हय. It is up to the people who are in the power Power. whether they should give show cause notice or not. But if constitutional mandate हा थिंगा that show cause notice is compulsory म्हणून that we don't know. No. Or you should be doing. So that they may legally fight the battle saying that the constitution of RG does not mandate a compulsory show cause notice म्हणतो. Then it may go wrong. It may go against you. कितें तें कॉन्स्टिट्युशन आज पासून आमकां दाखयलें ना तें ब्लॉक कमिटी आमी मेंबर आसले ते आमकां चोवपा मेळना सो That was the joke actually. Right from थिंगाय कितें जालां आमी एक ट्रास फॅक्टराचे गेले सर exactly. कळना आनी आमी गोंयकारां मोग आहलो आनी गोंयचो मोग आहलो आनी आयज तूं जाणा सर कितें एक क्वेश्चन केलें तो मनीस भायर पडा एग्जाम्पल तुका बेंटो आहलो श्री कृष्णा बरोबर सो एश कोन्न ते क्वेश्चन कोताले म्हणटा पळय आनी बेंटोन तुका तुज्या तोंडान सांगलो आहा ते कित्याक लागून भायर काडलो सो एसो जातालें सो आम तरी आम क्वेश्चन केल्ले आम जाणाय आम भायर पडले म्हूण बट गोंयचे पासो झगडपा मुखार कोण सोना आहले सो तेका लागून आमी ते ओग रावले सोसून घेयले. सोसून घेयले कित्याक गोंयच्या मोगा पासत आनी गोंयकारां पासत तुमकां विदीन द पार्टी रावन तुमच्यान ते आवाज उबारून जायना जालो. सो इट लुक्स लायक RG was more dominant and more dictatorial than even BJP and Congress. काँग्रेस आनी बीजेपीन तरी कोणी तरी उलयताय RG नुक उलोवपाकूच मेळना जालें हितू भिरांत आसलोली कितें नुका जातो म्हूण आनी उलयलो जाल्यार ताका भायर काडटाले म्हूण तूं. सारकें सो हांव तुवें उलयलो थंय तूं वेन यू आर लायव्हली इन RG तुकाय भायर काडले म्हूण तेन्ना तुवें मातशें गोंयच्या हिता पासत तूं ओग रावलो. सारकें असले कित मरे डेगले बाप पोगो बिला लागून एक उजार आमगेली एकमुखा मदें भासाभास जाताली आमगोडे डायरेक्ट RG गे सुप्रिमो गो उलोवपाक आमकां रस्तो मेळना कित्याक तो फोनू घेयना आसलोलो. पूण ते पोगो बिलाचेर आमकां एक डावट पडटालो एक्चुली पोगो बील एक्चुली कितले पयलीं भायर घालूंक ना नंबर 1. मागीर भायर घालचे ते एमेंड करून घायले मागीर आमको एमेंड जाले एश को एमेंडमेंट जावन फायनली मागीर ते बील कितें धाडलें. सो बेजिकली जेन्ना तो डावट आसलो पोगो बिलाचेर त्या दोना ते बील तुका देखून वाचूंक मेळना कितें कात्तें ते गायले. इट अरावज द इमोशन्स ऑफ द गोवन्स. म्हाकाय पोगो म्हळ्यार म्हाका बरें दिसतालें बट यू आल्सो लुकींग एट इट constitutionally how will it fit as well. Anyhow, now let us come to the second part of this now. ही थोडी हिस्ट्री जाली आनी हे दिसांनी चळवळ चलता तेगे बाब तुवें हिंगा रावन जायतो आवाज आपयलो 2-4 फावटी जर तुवें आवाज केलो जावं पारूल युनिवर्सिटी लागून जावं बेतलान ह्यो 2-4 वस्तू हांवें नोटीस केले प्लस फेसबुकाचेर तो तूं आसोताच निशेध मारपाक. आयजूय तुगे एक पोस्ट वाचता आय थिंक दॅट वॉज ऑन जुझे फिलीप समथींग हाजेर. पूण हांव कितें म्हणटा लेट अस टेक वन नटशेल वेली कॉन्स्टिट्युन्सी हे गेल ते तुगे आख्खी RG जाल त्या दिसान उलयच न्हू आमी. लेट अस टॉक ओन्ली दीस 4.5 years. हे 4.5 वर्सांनी तुगेलो एक्स सुप्रिमो मनोज परब वेली कॉन्स्टिट्युन्सीन तुज बारा येवन पब्लिकाक घेवन एक 400-500 लोकांक घेवन एक तरी मिटींग केली तेणें. ना ती एक मिटींग जालोली आमगे असेंब्ली इलेक्शना पयले 22 असेंब्ली इलेक्शना पयली जालोली आनी ती जालोली सांजुजा दियाऱ्याल. ओके. हय मागीर तेच्या फाटल्यान इलेक्शन जावन मागीर 4.5 वर्सांनी तेणें 2 विजीट केले हिंगा वेली कॉन्स्टिट्युन्सी ते सांजय हारयला. हय ओके.
आता दुसरो प्रश्न म्हणतो डेगली बाब म्हाका एक सांग, हे दिसांनी जायतो एलिगेशन जाता, स्पेशली अबाउट मनी लॉन्ड्रींग म्हणनाका, मनी सिफॉनींग म्हणटाय, जायते डोनेशनाचे खबर चलता. ते डोनेशनाचे ट्रान्सपरन्सी आहा, पयस कितू येयलो, खंय गायलो. I have no right to ask you about that, your internal matter. But still, allegations चलत रावताय. So तेजेर एक दोन पुसा we can understand. But हे allegation तुमगेल्या मनीस जेन्ना एकमेकांचे घाताय जाल्यार हेजें स्पश्टीकरण आमकां वेळ्ळेकार म्हूण तरी पयस स्वातेर. Can you make it clear? At a bigger level, on Goa level, हे एलिगेशन चलता ते कितें डोनेशन लिटरली इवन कोट्यांनी येयलां डोनेशनू. तुका कितें म्हायती आहा? डू यू ऑल्सो हॅव अ डावट हे पयस खंय जाल्यार गेले म्हणून? हय, हांव आज आमगे वडोदरांकूय सांगता तशें आमचेर जायते टिका कोताय तेंकांय सांगता. ते जायते जाण म्हणटा, स्पेशली म्हाकाय जायती कमेंट येताय, तूंय चोयता आसतलो. मिन्स आमी इतलीं वर्सां हे डोनेशना पुस्तार पोचताय कित्याक आमी आमगे सिरीज सोण जे हांव मुगेल्या कामां आहलो थिंगा 1,20,000 म्हयन्याक जोडटालो. सो तें सोण हांव हिंगा येयलो आहा. सो ते आतां हांव जाणा हांव दीस कितकोन काडटो, मुगे फॅमिली कितको हांव पोशितो म्हाका खबर आहा. आनी हांव कितू हितू आहा तो तें हांव सांगूं वचना, बट तें मुगे काळजांतुलें. सो देव जाणा तें एकू म्हणून कोता देव जाणा हांव कितकोन हें रेवल्युशन मुखार घेवन गेलो. आनी आयज पासून लोकांक सांगता आनी जे म्हणटाय न्हू डेगली डोनेशना पुस्तार पोचो. लेट मी तूं मातशें ब्रीफ कोरा तुका इंसान आरजी डोनेशन येता ते स्पेशली फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज, मोर ओवर फ्रॉम UK. जायते डोनेशन येता म्हणल्यार हितून कोरोटानी तुमगेल्या मनीस एलिगेशन जाता आनी कितें नांव येतालें हे पयशे कोणागे फॅमिली धाडले तेच कोंत मेळ्ळें एशको कितें चलत रावता. सो ते पयशांचे तुगे कितें आहा, तुका ट्रान्सपरन्सी मेळटाली बीइंग इन द आरजी, दाखयताले वर्सा वर्सा कितू पयशे येयले, कितू डिस्प्यूट जाला, कितें तुमकां दाखयताले काय म्हण तूं म्हाका न्हू. हें जाल्लें ना तेसोलें ना, हें केन्ना दाखयलें ना तें आमकां. कित्याक हांवूय आमगे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटीचो जॉयंट सेक्रेटरी आहलो, बट हें असोलें आमकां केन्ना दाखयलें ना. सो पयशा भूत असो तिंगांनी कोणाच्यान हात घालूंक जायना. सारकें. कित्याक आमकांय बीन अशें करून जे इलेक्शना टायमाचेर जे आमकां पार्टी थ्रू फंड्स बी मेळों जाय, मिन्स ते डोनेशनां येताय ते कितें हेल्प मेळों जाय आसलें तेवूय आमकां एकूय कॅन्डिडेटां मेळना. हय, सो हे एलिगेशन म्हाका एक नावेलेचे आरजीगे स्ट्रॉंग सपोर्टर न्हू, ही वॉज अ कॅन्डिडेट आनी तेणें म्हाका सांगितलां लोक बड जाताय मग आरजी कडच्यान जायत फायनल मग इलेक्शनां झगडपाक, पूण उमच्या लाखांनी पयशे तुमकां दिल्लेय इलेक्शनां झगडपाकू ना. आमकां पयसो पार्टी थ्रू मेळना, बट आमगेले वेल विशर आनी आमी लोकां कडेन एक वीक मागोन आमी जात ते भाशेन आमगेले मुखार वयले. कित्याक आमकोडे काय पार्टी सायडीनसून कांय मेळना. सो आमगे भुरगे आसले बाराबर तेंकाय कितें तूं जाणा. सो क्रिस्टल क्लियर थ्रू आरजी थ्रू द पार्टी तुका फंड्स कांय येवनाय इलेक्शन लडपाक ना. ओके. सो बट इवन देन यू केप द रेस रनिंग. येस. ओके. टील द 15th 16th म्हणटा तें काडलें आमकां. ओके. Dagli Bab, now from here, now where? आतां आमी न्हीज गोंयकारांक जाय तेंच कोत्तले आनी आमी हें रेवल्युशन स्टॉप करपा नाय. हें आमचें चालू आसतलें. आनी तुवें चोयलां आम काळ म्हळ्यार देखून हांवें रिसंटली आमचो दावोली इश्यू गेला आनी जायतें मुगेलें भितरल्यान जायतें चलता. हांवें तें आतां मातशें बंद केलां कित्याक आमकांय बीन 2 वर्सां जालीं जे इश्यू घेवपाचें बंद कर म्हणलें. सो हेका लागून आमी ते हांव इश्यू मुगे काम चालू दवरलें, बट तें कोण आहलो तें कित्याक बंद कर म्हळ्यार कित्याक तें आमकांय खबर नासलोली. इश्यू घेवपाचें बंद कोराय म्हण सगळें म्हाका एकल्याक न्हू सगळें सांगलोलें आनी तेवूय CC मिटिंगेक सांगलोलें.
सो त्याच्या फाटल्यान हांवें मुगेलें सांस्कृतिक जावं ड्रामापूर जावं थिंगाय आतां 145 प्लॉट्स येताय थिंगाय हांव तांकां ते भुरग्यांक हेल्प कोता सो म्हळ्यार हांवें मुगे हें दाखयलें ना कित्याक हांव हितून बिजी आहा सो तांकांय टायम दिवपाक पावलो ना टायम मेळटा तो ना तांकांय वचून हेल्प कोतलो आनी हेकाय त्या लोकांक पावतलो. हय पूण आरजी चोय जायतो फावटी थोड्या आरजी सपोर्टरांक जावं आरजी कॅन्डिडेटांक थोड्यांक एक तांकां दिसता की पीपल आर अगेन्स्ट इन इंडिविज्युअल. जायते फावटी इवन फॉर मी आय माय सेल्फ वॉज अ क्रिटीक. I was a critic not of Degli or Viresh or Manoj. I was a critic of the methodology of what RG was doing, especially the dictatorial practice जी आज तुवें ओपन केली. 2 वर्सांकूय इश्यू घेयनाक म्हणून पयशांचो हिसाब ना तुमकां ना आमचे खबर सोड तो कितें सांगत तें जालें. कोणाका आवाज उगोवनाका पोगो बी आनी कितें ट्रान्सपरन्सी ना. सो हेजे आमी उलयताले. सो पीपल इज टू ऑलवेज एक ट्रोल जाताले आमचे भुरगे जावं कोणूय. देर वॉज नथींग रॉंग अगेन्स्ट जे आमगेले भुरगे आरजी काम करताले. दे आर रियली दे वर्क वीथ द हार्ट. हांव जाणा तेमी घाम रगत हारयला बट जी दिशांतल्यान आमकां ते जे दाखयताले सपनां तो रस्तो आमकां क्लॅरिटी मेळनासलो. देन वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन काँग्रेस जावं आनी आम आदमी आनी TMC हेजे प्रश्न जालो जाल्यार आज विरेशाकूय आज ट्रोल कोत्ताय जायते जाण तुकाय ट्रोल कोत्ताय. सो हे फेक आयडी जावं ट्रोल आर्मी हेमी आतां आमकां सोडल्यान तुमकां धरले काय म्हूण ते सर चोय आतां तेमी कोणा टार्गेट करूंक जाय आसले आनी आख्या गोंय कोणा टार्गेट कोताय BJP टार्गेट कोताय. जावं ओके एक सर्टन टायमाचेर आमी पार्टी वायजूय हें कोताय सो तेश कोन्न जावपा जाय आसलें बट हिंग कितें जालो हा आतां पार्टी एगेन्स्ट पार्टी पार्टी मेंबर्स एगेन्स्ट पार्टी मेंबर. काँग्रेसाक तूं जाण मरे आतां 4 पार्टी जाले. 4 पार्टी जालो हे सारकें. लोकां बाळ्या खबर ना थोड्यांक काँग्रेसाक दोनी पार्टी समजायचे. दे आर मोर डेंजरस देन एनीबडी. एक म्हणणी आहा इट इज I would rather drink water with chopsticks. Chopsticks and udo pipata raha. But I care too damn about these people. You cannot stick to one particular person in these parties now. हे काँग्रेस आमकां लोकां फोंडां घाताय. लोक कन्फ्यूज जाला पीस जाले पीस आमी आम वोटर पीस जाले हे काँग्रेसा लागून सारकें सर. कित्याक जाण मरे वॉच काँग्रेस लोकां काँग्रेसाक जॉईन जावपाक त्यांक देखून येना हे सारकें जॉईन जावपाक येना हे काँग्रेस एकमुखाचेर घाताय. तो प्रेसिडेंट आनी लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी एक्स प्रेसिडेंट सगळे हे मताय. दे आर नॉट इंटरेस्टेड अबाउट गोवा. दे आर नॉट इंटरेस्टेड अबाउट द पार्टी. दे आर इंटरेस्टेड अबाउट देअर ओन सेल्फ. ह्यात आनी ग्रुप जाले गोंयांत. आतां आनी एक गोवा काँग्रेस मुवेर जातलो राव थोडे दिसले मागीर एक थर्ड फ्रंट जातलो. सो सर सारकें तुगेलें कित्याक आमच्या काळजा एक दूख लागत आहे असो घोटमूट रीच कित्याक आमी गोंयकारां भितर युनिटी ना आनी सांगपाचें म्हळ्यार पयर आमी मार्च फॉर गोवा केलां बाबा विरेचंड आमी सो तेन्ना आमी चलोन वेताले. चलोन वयता आसतना थिंगा त्या दोंगराचेर तूं जाणा DLF लायट पेटोवन थिंगा काम कोताय. हें आमकां चोवपा जायना. आतां हें कोण हें काँग्रेसाक न्हू. एक देखून काँग्रेस वचोन थिंगा काँग्रेसमॅन वचोन आवाज केला. आज कितुले लिडर आहाय तेंगेले पूण ते DLFचे आवाज कोताय. आयज बेतूल तुवें सांगलो तें ऑर्डर पारोल युनिवर्सिटी जी गुजराती युनिवर्सिटी येयल्या थिंगा तेन्ना तो प्लेटू आपलोलो आनी तेतो मातयो आण गायलोली तेतो हांवें लोकांक अवेरनेस कोल्ले. एक अवेरनेस क्रिएट केल्लें थिंगा उमके येवपा आहा म्हूण आमगे प्लेटू काबार जाता. सो
पूण हे काँग्रेसा मनशांनी इनिशिएटीव घेवपा जाय न्हू थिंग MLA काँग्रेसा आज ते थिंग पावोन ONGC आहाय ते आखो दोंगर कातून तो रस्तो सारको दोयऱ्याको तेंकयला आनी आतां दोयऱ्याको तेंकोन थिंगा आतां दोयऱ्या काम कोताय कितें 2 पोल एसो गायले आनी आतां ते फ्लोटींग जेटी येवपा लागली ती आतां टेम्पररी जेटी कोतले ते आनी मागीर पर्मनंट कोतले जाय जावपाक शकता. तुवें तो मुगे पॉयंट काडलो हांव सांगत तुका नाव दॅट डेफिनेटली यू आर नॉट माय रायवल एनिमी बट तुवें म्हाकाय ती कोळीत केलोलें म्हाकाय सांगलोलें हांवें तुकाय सांगलोलें बरी एक मिटींग कर म्हाकाय आपय लेट अस सी वॉट वी कॅन डू बट तुगे आरजीलो एक 50 जाणांनी ग्रुप जायना जालें थिंगा आरजी कडेन 95,000 सपोर्टर आहले धर तूं हांव म्हणटा वेडल्यान तुले तुकडे एटलीस्ट 4,000 कितें वोट पडले म्हणटा तुगेले 3,700 3,700 सो तितून तुले हांव 10% देखून लोकां हाड स्टार्ट करुया आमी मुवमेंट बट तूं झगड आलो बट यू आर ऑल्सो फायटींग इन पॉकेट्स आनी ते पॉकेट्सां येवपाक पीपल गेट वरीड हाव टू गेट इन टू इट कितें जाता धाकले गोंगड मरे ते ग्रो जात म्हणल्यार जायत म्हयने ते आनी कारापूर when it started with only 25 people. But today it has grown. So it was difficult. Of course, Parul University project, unless and until the whole of Goa would have come together, that would have been a very tough fight. तुवें गेल ते बर गेले बट आमचे सगळे चिंता आहे हुंच प्रोजेक्ट केसलो आनी केसो फायट दिवपा जाय ती तो कारापूर म्हणतो इट इज नॉट अ इजी फायट इट्स गोइंग टू बी टफ फायट आनी हे जे उठले फुटले थोडे काँग्रेसान तुले हे आनी हुंच तोंड कोतले थिंगा सगळे येवपा न्ही प्रॉब्लेम ते जाला आतां हे थिंगा दवरया नाव लेट अस कम आय सेड तुगे फ्युचर तूं म्हणटा आय वील फायट एज अ गोंयकार ते बरें ते सगळे झगडाय कोण फेसबुकाचे झगडाय कोण व्हॉट्सअप युनिव्हर्सिटीचे झगडाय कोण इंस्टाग्राम आहे दे ना वॉट इज युअर नेक्स्ट रोल विच पार्टी आर यू गोइंग टू फॉर्म युअर ओन पार्टी और यू आर गोइंग टू टेक अवे द स्प्लिंटर ग्रुप ऑफ आरजी एंड फॉर्म अनदर पार्टी सर आतां सद्याक आमचे MLA बाब बिरेश बोरकरान तेणें डॉक्युमेंट्स मागलो आहाय तूं जाणा ते 30th दिल्ले तेणें आज पासून ते डॉक्युमेंट्स तेमी दिले नाय सो ते डॉक्युमेंट्स मेळ म्हणटरी आमी तेजे गो थ्रू वयतले आमगे मेंबर्स आहाय आमचे वेल विशर्स आहाय कित्याक ही गोंयकारांगे पार्टी सो आम तें कन्सिडर कोतले एक मिटींग आपोवन हाडले आनी थिंगा आमी डिस्कशन कोतले मुखार कितें करपा तें सो एश कोन्न कित्याक आमकां जाय गोंय मुखार गेलोलें आनी गोंय सांबाळलोलें सो हांवें आयकलें ते भाशेन तुमगे ते शिवसेना UBT आनी शिंदे पार्टी भाशेन जावपा आहा मग ना सर ते आरजी विथ फुटबॉल आरजी सर तें आतां उलोवपा जायना कित्याक आमी तेजेर भासाभास करपा आहाय आमी लोकां कडेन तें कोतले आमगे वेल विशर सपोर्टर कडेन तुका सांगिल्लें ते जालें सो तुका हांवें सांगिल्लें वॉट आय हॅव गॉट थ्रू म्हाका फिलर येयला दॅट यू पीपल आर ट्रायंग टू गेट द सिम्बॉल ऑफ बॉल ना एक्चुअली ते हेच ऑडियो रिकॉर्डिंग आउट केलें तेजे उलयता आसता सो ते कित्याचें येयलां ती आखी ती फूल ऑडियो तो आउट केलो हांव तांकां ओपन चॅलेंज कोता जी मिटींग कॉमेस जाल्ली न्हू आखो ऑडियो आउट कोराय तेदो गोंयकारांकूय आनी सगळ्या लोकांकूय कळटलें ती मिटींग कॉमेस जाल्ली आनी हे काबार एंडिंगा जालें तेको आखो ऑडियो ना आसतलो तेम सांगचें तेको ना म्हूण तेम सांगो जाय आपल्याको ना म्हूण आम सांगताय न्हू तुका तूं खंय आपयताय थिंगसो आमी येताय आनी आम सांगताय आमी तेम कितें आमचेर एलिगेशन घायलें न्हू आमी ती रॉंग प्रूफ कोताय फॉल्स म्हूण आमी सांगताय कित्याक आमी ही मारगांव मिटींग आपोवन हाडली कित्याक जेन्ना CEC मेंबर्स आनी ऑफिस बेरर्स जेन्ना थिंगा उलयताय पार्टी बंद करपाचें डिस्कशन कोताय आनी आमचे थिंगा 2 जाण विटनस आहाय ते मेन आमकां सांगिल्लें जाल्यार हे कितकोन एगार वचों शकताय तेम आमकां सांगिल्लें हे पार्टी बंद करपाचें उलयताय म्हूण जाल्यार तेम आमकां सांगिल्लें म्हणटरी आम कितें जावपाचें सर आम इतली वर्सां मेहनत कोन्न आमगे सॅक्रिफायस कोन्न आमगे फॅमिली टायम सगळे फ्रेंड्सां मेळून सॅक्रिफायस कोन्न आम कितें जावपाचें सांग तें आयकलें म्हणटरी पार्टी बंद कोताय म्हूण तेम एक्चुअली तें डिस्कशन करप न्हू ज्या मनशान कोण तें उतर काडला न्हू पार्टी बंद करपाचें त्या मनशाकू टर्मिनेट करपाचो पूण हे मनशान टर्मिनेट केलो ना बट कोण पार्टी सांबाळूं सोदताले आनी गोंय सांबाळपाक सोदताले तेंक टर्मिनेट तुमी आतां आरजीन
तुम्ही मनोज पराबागे तो स्टेटमेंट धरून होता ते पार्टी बंद कर म्हणलो ना बट मनोज पराबान हेच्या पयलीं पार्टी बंद करतो म्हणलोलें सारकें तुका आसा सारकें तेणे कंडिशनल घाल्ले जरी तर आमकां गोंयकारांक आमी नाका जाल्यार आमी पार्टीच बंद करतले म्हूण सांगलो तेणें एक पुसार सारकें जायत पयलीं म्हणलो तेणें वेन ही केम टू नो दॅट पीपल आर नॉट वोटींग हिम ही म्हणजे आरजी कॅन्डिडेट सो तो पार्टी बंद करपाक धमकी तेगेली जायत पयलीं ती ही आतां जाल म्हणत ना एक्चुली सर तुवें चोयलो आसतलें आनी गोंयच्या लोकांनी चोयल्लें जेन्ना तो 7 म्हयने दिश्टी पडलो मागीर सो तें कितें तेन्ना घोडे दिसलोलें बट ओन्ली ग्रावंडाचेर हांव आनी विरेश काम केलां त्या 7 म्हयन्या भितर आनी तेका लागून हे आरजी जितोल्या ना जाल्यार हांवूय तरी मुगलें सोड गेल्लो खंय वचपा जाय थिंगा जाल्यार मुखार कितें आसता आसलें सो विरेशागे तूं उलयता विरेश यू नो एज अ क्रिटीक आय ऑलवेज सेड विरेश हॅज हीज हेड ऑन हिज शोल्डर्स विरेश बाबा वी ऑल रिस्पेक्ट येस We all respect cutting across any activist म्हणटे भाशेन बट मनोज पराबान केन्ना एक्टिविस्टांक एकठांय करपाक हो प्रश्न घेयल्लो ना तेणें ही नेवर सेंड एनी फिलर्स बट स्टील सगळ्यान बरो एक्टिविस्ट दे हॅव अ हाय रिगार्ड फॉर विरेश काल एक इंटरव्यू चोयता हांव त्या इंटरव्यून देखून ते म्हणटाय विरेशचें काम भरपूर आमी मानून घेतलें बिकॉज एस्टरडे आय वॉज सीइंग वीथ आमच्यो गांवकारी चॅनलाचेर एल्वीस आनी तो डिस्कशन करताले they both are come to one consensus that Viresh works hard. Viresh is sincere, honest. Vireshaचे एक रोखता थेंबो नीज गोंयकारालो. And this is what I stood by, not today, Okay. from the day one. Vireshak unite करपाक I was the first person to take that step when religious disturbance चलताले. Father Bolnek Sabrek, late Father Bolnek Sabrek, high respect, high regards to him. He welcomed us and a truce was made. Lot. So, Vireshaje, I don't need any explanation from anybody. Even if Viresh is not with us, not able to take my phone, that will not stop us from saying Viresh is a gentleman. सर एक मिनिट सर तू खबर आहा न्हू जेन्ना मारिना प्रोजेक्टाचेर एक मिटींग जालोली जाणा ओके आणि सो आतां- एक्टिविस्ट इन्सल्ट केल्ले तेणे चोय ही मिटींग कॉल आउट केल्ली विरेशान आनी तूं विरेशागे बॅनरा विरेशाला अंडर गेल्ले. तुमी येयल्ले सगळे सगळे येयल्ले. मिटींग सगळी बरे भाशेन जाली सगळे बरे भाशेन उलयले लास्टाक कितें जालें तूं सांग आतां. लास्टाक होच सुप्रिमो स्टेजीचेर येयलो आनी इनडायरेक्टली आमकां एक्टिविस्टां धमकी दिवन गेलो हिंग येता आनी भाशण ठोकताय आनी वयता म्हणून लागलो 10 जाणां येवन घेवन येयना आनी अशें तशें म्हणलें आमी म्हणलें ते जाणा आमी तुगे आरजी म्हणून येयला हिंगा आमी तूं सुप्रिमो मनोज परब म्हणून आमी येवनाय वी ऑल हॅड कम इन सपोर्ट ऑफ दॅट वर्ड द कमिटमेंट दॅट विरेश बोरकर हॅड गिवन अँड दॅट वॉज द टायम एक्टिविस्ट वर ट्रायंग टू कम टुगेदर टू सपोर्ट यू ऑल बट दीस मॅन हॅड लिटरली हंटेड अस आउट फ्रॉम देर सो हाऊ यू एक्सपेक्ट एन एक्टिविस्ट टू कम अगेन एंड अगेन तेकाच लागून ती पार्टी ग्रो जावपाकूय पावल ना कित्याक आमी आमचे कोण इन्फ्लुएन्सर कोण इंटलेक्च्युअल्स आहाय तो म्हणटालो कनेक्ट जावय म्हणून बट आमी ते कनेक्ट जाल्यार मागीर ते बेश्टें उलयल्यार देखून तूं जाणा ते मागीर कितें जाता तूं मुगो उलय नालो देखून सारको डेगली हांव इनवायट करपाक घराक वयता पूण डेगली खबर कोला हांव म्हण कितू भिता आयज सायबा म्हणलें सर हिंग भितलें कारण ना बट मागीर तूं जाणा एंटी पार्टी जाता मागीर रोखडीच आनी एंटी पार्टी जाणटो न्हू आयज आमगे कॉन्स्टिट्युशनाचेर पार्टी कॉन्स्टिट्युशनाचेर एंटी पार्टी म्हूण आहा बट तेजो मुखार कांय ना डेफिनेशन कांय ना कितकोन एंटी पार्टी जाता आतां पयर चर्चिलान गिरीश बाबाक वचोन बुके दिल म्हूण म्हाका एकलो काँग्रेस लिडर जाता चोय खंय त्याक मुगा वीश कोताय कितें जालें अरे ती राहुल गांधी आनी मोदी एकमुगा वीश कोताय बट ते
हा चड पयस वचनाका सर. आतां पयर आमगेलो पार्टी प्रेसिडेंट अजय कोलकर, हय. आतां आमगेलो थिंगा MLA आहा, सांतांद्रे MLA बाब विरेश बोरकर आहा, तो रामराव वागा घेता आनी थिंगा एक प्रोजेक्टाचेर थिंगा एक लोकेशनाचेर वयता आनी ते जुचेर तो आमगे MLAचेर आड उलयता. आनी ते जुचेर That itself is anti party. मागीर आड उलयत ते anti party. सारकें विशींग इज नॉट anti party. एंटी पार्टी हांव मुगे वेल्ली मतदार संघात सारकें. तुका आपयना आल्लो, हय हांव बेंजामिना आपयता, सारकें. सावियर डी सिल्वा आपयता, गुरुज सिल्वा आपयता, सावियर रॉड्रिगीज आपयलाय, फिलिप नेरी आपयता. सारकें. I wanted all to come together when the issue is about a village. सारकें. If it is awareness, if it is about awareness, the awareness तुकाय जावपा जाय, तेकाय जावपा जाय. सारकें. What is anti-party here? बट सर तुगे हांवें दोन इन्विटेशन एक्सेप्ट केला. एक येलो आमगे तुला- जॅक्स गुएरा आनी एक ती आसलो पण ज्या शिक्षणाचे तू फोटो घ्यायला स्वतःच नाही ते वेगळे फोटो केन्ना घ्यायना तू आधी होती ना सर थिंग आम आम ग्रुप कोण थिंग वयता न्हू, सो तेका थिंगाचे हांव हिंगा रिस्पेक्ट कोता स्वता सोय मुगे रिस्पेक्ट कितें तुवें घायल तो ना सर काय तुवें घायल तो बरो केला आनी स्वता 5-7 आसतना थिंगा वयता आसतना येता आसतना मुगेलो एक व्हर न्हू स्वताच हांव जे भाशेन फुरसांक मान दिता न्हू रस्त्यार. सो सांगपाचो पॉयंट म्हणल्यार हांव जे भाशेन आमगे फुरसांकूय हांव रिस्पेक्ट कोता हॉर्न मारून ते भाशेनूय हांव वयता येता आसतना ते जॅक सुकेराक जो तुवें इन्स्टॉल केला हिंगा आंबेले, सो तेका हांव वयता आसतना येता आसतना हॉर्न मारता. कित्याक तो एक म्हाका रिस्पेक्ट आहा, कित्याक ते दिसा तेगली बर्थडे तेजूच मुगली बर्थडे. सो म्हाकाय तो एक रिस्पेक्ट आहा. बेसिकली कितें आमको जात ते भाशेन आमी आंबेडकरान केलतो आनी आमको ते सगळें एक पुस्तक जायना ब्युटिफिकेशन. पयलो आमी स्टॅच्यू इन्स्टॉल केलो, मागीर त्याचे टायल्स घायले, मागीर आमी ताका लायट घायल्यो, आतां आमी ताका शेड घालपा आहाय. सो वी आर डुईंग इट फ्रॉम द पब्लीक इंट्रस्ट मनी. सो आमी गांवच लोकांक डोनेशन घाला आनी आंबेली पंचायती भायलो आमी ₹1 काडना. तू देखून डोनेशन दिवपा रेडी आसलेलो, आमी कोणाले डोनेशन दिलें एक्सेप्ट आंबेलकर म्हणजे पीपल ऑफ आंबेली पंचायत. आनी कोणेय ती वचून थंयचें कोणाले नांव घालना तेजेर, ना सरपंच ना MLA ना एंटनी डिसिल्वा कोण नाही तेजेर, पीपल ऑफ आंबेली. सो कॉन्सेप्ट वॉज दॅट, नथिंग एल्स. अरे हे तू ते सार्दिना बिर्दिना होगलो, आय एम नॉट लुकिंग एट दॅट. आय एम लुकिंग एट दिस प्रेझेंट टॉप लीडर्स. एमचे एक कोटेरी आहा, एक अमित पाटकराचे कोटेरी, कोण गिरीश पाटकराचे कोटेरी, कोण युरी बाबाचे कोटेरी. अरे पार्टी मेंबरांक घेयना एक फंक्शन कोण मेंबर घेयनाय मरे आसलो. इतून डॉजिंग करता लोकां पिशार काडल्या मरे मी. आनी आतां अमित पाटकराचे एक ग्रुप जाला, ते आनी कितें कोणा बाराबर जॉईन जावपाक सोदता, आनी एक ग्रुप करूंक सोदताय. अमित पाटकर कोण सपोर्टर येताय, वी आर विथ काँग्रेस मुठाय, पूण मुठाय आय जॉईन काँग्रेस बिकॉज ऑफ अमित पाटकर मुठा. तुम्ही इंडिव्हिज्युअला लागून जॉईन जाली हो पार्टी आयडियोलॉजी. आज पार्टी आयडियोलॉजी खंय गेल रे. सारकें. सर हे दिसता आतां आमगे गोंया इतुले हिल कटिंग जाता, लँड फिलिंग जाता, आयज ही काँग्रेस खूंय आवाज उखडना. आनी तेमी तें लँड प्रोटेक्शन आनी कन्जर्वेशन बील बीण हे बिलाक तेमी सपोर्ट करूंक जाय, जे आमचे MLA बाबा विरेश बोरकरान घायलें तें. फकत इलेक्शना टायमार हे तें एलायन्स कोण बोर्ड मारले म्हूण जायना. कितें एलायन्स हिंगाय जावपा जाय आसलें, जेन्ना बाबा आमगेलो MLA बाबा विरेश बोरकर थिंगा हांगा स्ट्रायकाक बसवला तेन्ना तेमी बसोंक जाय आसलें. तेन्ना बसपा सोड, बट दे आर ऑल सपोर्टेड. डेली लेट अस नॉट वायप आउट दॅट पार्ट. सगळ्यांनी सपोर्ट केला, अख्ख्या गोंयकारान केला तुका. चोय सपोर्ट सगळे कडेन आतां कारापुराय तेम सपोर्ट केला, बट कितें तरी मुखार घेवन वचोंक जाय न्हू. आपण तो क्रावड हाडूंक अरे जाय. हे बुडलो आहे, ते क्रावड हाडूंक जाय, ते मुखार वचोंक जाय. हे थोडे काम बुडलो आहे, इतुले बुडलो आहे. इट इज नॉट अबाउट अलायन्स. एक काँग्रेसाकूय सांगता, इट्स नॉट अबाउट अलायन्स. इट इज अबाउट मोस्ट करप्ट पीपल दॅट आर टेकिंग इन टू द पार्टीज. आणि करप्ट गेल म्हणटरी तुम्ही थिंगा कॉम्प्रोमायजीस कोताय फॉर विनेबिलिटी. आणि हे विनेबिलिटी कोण मागीर धांवताय. अरे बॅगेज आसलेले कित्याक घेताय रे, मर न्ही वच न्ही आमकां. 10 वोट पडले जाताय. लेट दॅट वोट बी ऑफ ऑनेस्ट पीपल मॅन. आणि मागीर तू वोटरांक गुन्यांव कोताय, हे वोटरांक गुन्यांव कोताय. अरे वोटरांक कित पाप केलो रे. वोटरांक तुका 17 सीट दिली, तुका 11 सीट दिली. तुगे मनीस वयताय, कितें वयताय, तांगे प्रिन्सिपल जाल्लो हे कॅन्डिडेट घायले ते.
सर तूं म्हणटा न्हू आतां ते बॅगेज आसलोल्या दिवपा न्हू म्हण बट थिंग कालूच बोवाड मात मरे गोरिबां दिसनु म्हणून कोण बँकराफ्ट आहाय तांकां दिना काय म्हणून अरे तेजे उलोवप उद्देश आम पयशे जाय इलेक्शनाक इलेक्शनाचा बट दॅट डजंट मीन यू फिल अप ऑल अरे इफ इट इज ओनली मनी देन म्हाका दिसता मायकल लोबो बाबा आनी विश्वजीत बाबाकू करे लेट देम रन द होल ऑफ गोवा Goa. दे कॅन फील्ड ऑल द 40 कॅन्डिडेट्स मॅन कितें म्हणजे डिले म्हण काय नो डिले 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 आय नो एक कॅन्डिडेट करपाक एक पिपल्स कॅन्डिडेट न्हू आमी चिंतिलो तेंका सोबा सोदता तो जावं वेळ्ळी जावं नावेले बेनावली जावं केप्यां जावं कुंकोळे अरे हे मनशा हे एंट्री दिनाय आयज देखून एंट्री दिनाय म्हळ्यार तूं चोय आनी गेम खेळटाय मरे हो गिरीश म्हणटा अमित पाटकर गिरीश म्हणटा युरी म्हणटा अमित पाटकर हे किती चलयन तुम्ही गोंय सांबाळ म्हणटा हे अरे आता आणि एक कोटेरी झाली गेली यात विजया बरे बोलताय विजयाली मिस्टेक नाही तू आय विल सपोर्ट विजय फुल्ली हे मी ऐसा कोण विजय तोडपायला ना एक टाइम आहे तो राग त्यांनी काढा असतो हाऊ कॅन बी टेक इट पीपल टॉक अबाउट विजय ही इज टोटली राईट ॲब्सोल्युटली यू कॅन वेट फॉर दिस काँग्रेस टील काँग्रेस विल वेट इलेक्शनाक 15 दिसा म्हळ्यार तिकेट दिताय हेच केलं तुम्ही बेनावली तिकेट घेतो दिल्ली लास्ट मोमेंट दिली तुम्ही 20 दिसा म्हळ्यार तिकेट दिताय तुम्ही हा ताका लागून हे कॅन्डिडेट पयलीं घेनाय हे बार्गेनिंग करूं नये कॅन्डिडेट घे कॅप्टन विर्यातो देखून लास्ट मुवमेंट कॅप्टन विराटो आम्ही झगडले कॅप्टन विराटो टायमार आम्ही झगडले पूण हितू कितें आसता हे सगळे पार्टी आहाय ते फकत एकठांय जाताय हे आपापल्याचे एजेंडा फुलफिल करूं एक जाताय हे सारकें सर तेचोय जायत जाण तेंगेले ग्रुपा एकठांय कोताय एक्टिवेट कोताय असो टायमाचेर बट जेन्ना गांवचे तेंगे खूद वाड्याचे इश्यू जाताय तेन्ना सगळे भितर रावताय कितें एक जाण ते लोकांक एश कोन्न आतां तुमी वोटिंगा टायमार तुमी रस्त्यार रावताय आनी एक मार काँग्रेस ओ कोणा आपा मार एश कोन्न एकठांय रावताय ते भाशेन तेमी आतां गोंयचे इश्यू जाता तेन्नाय लोकां भायर काडटाय येतोय आतां आमगेलो आतून वादाक वयतली ते कास्ता एक्टिंग त्या हितून तियात्रा बीन चान्स पड जाल्यार चोय तेका ती गेला गुंडाळाची तियात्रा ते हितून मातशे चान्स पड जाल्यार दिये तेका कास्ता एक्टिंग केलें तेणें सर हे सगळे आमगेले इकरा जावं 17 हे बरे आहलोले जायतो MLA जाल्यार आमकां बरें स्ट्रॉंग ऑपोजिशन आसता आहलोलें हे एक्टिविस्टांक रस्त्यार येवपा नाका आहलोलें इट इज नॉट पीपल्स फॉल्ट लोकांक बरे मनीस म्हूण हाडले निवडून पूण हेंगे बेगेज हांय म्हूण हे गेले आनी लालचे गेले पयशां गेले आनी हे गेले म्हूण हे गोंय आनी वीक जालां कित्याक BJP जाय तेच खातोर मारून मेळ्ळे आमकां हे इंडिपेंडंट म्हूण बसताय लोकांक सांगनाय तुम्ही इंडिपेंडंट म्हूण पयलीं सांगाय आमकां that if I get elected, I will support BJP. If I get elected, I will support Congress. Whoever party declare करे पहिले आता रुपणे घायना आसतना आनी मागीर वखदारी वयता BJP. सर हांवूय तुका हें प्रूव करूं सांगता हो आमगेलो रेजिनाल्ड बाप BJP को सपोर्ट करता आसतलो आनी सपोर्ट कोण येयलो तो कित्याक जेन्ना आमगेली प्रोटेस्ट जाल्लो पेंजीम आनी तेन्ना आमी बस केलोली आनी तूं जाणा राया तो इश्यू जालो तो मुगे आनी तो पुलिसा गेले कपिला गेले मातशे आर्ग्युमेंट हें जालें सो तेन्नाय बीन हांवें लायव्ह वचोन रेजिनाल्डाक फोन केल्लो सो रेजिनाल्ड म्हाका सांगलो हांव तेका उलयतां आनी परतून फोन कोत म्हूण रेजिनाल्डाक आज पासून तो फोन ना असो हेचे क्लियर कट कोटा हे तेमी प्लॅन केल्लो म्हणटो अरे हे ऑपोजिशनात पण गेले काँग्रेसात सोडपड गेले ही तेमकां BJPक आनी तलवार मेले गोंय खातोरपाक पयलीं आड घातत जाले ते आतां उबी घातत आहे कित्याक हेच आमगेले लोकांक निवडून हाडले तेच गेले आनी आमकां वीक कोन्न उडयले असले कोतले ही आमकोडे आनी मात मागीर म्हणल्यार कितें हांव BJP जॉयन जालो ना कळ्ळें तुका म्हणजे हांव हनीमुनाक गेल्लो पूण हांवें कांय केलो ना म्हणजे हेंगे होबरू येसल्यो हा हे आमकां कानार घाटाय लोकांक चिंतपा जाय लोकांनी बाब म्हाका एक सांग एक पॉयंट म्हाका जाण जावपाक आतां इलेक्शनाक वचप कितकोत हाव डू वी गो अबाउट तूं आतां खंयचे पार्टी बरो रावतलो तूं पीपल कॅन्डिडेट म्हणटा हिंग कॅन्डिडेट आसतले आम आदमीलो काँग्रेसालो आनी गोवा काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड मागीर कितें करपाचें कोणा बरो रावता तूं
ते आतां रावपा येना बट हांवूय आमगे सपोर्टर आहाय तेंकोडे आमगे ग्राउंड लेवल टीम वेल विचर आहाय तेंकोडे हांव पर्सनली हांव मुगेली वेल्लीची मिटींग घेतलो वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तेंको हिंचान हांव मुखार वयतलो. कोणा सपोर्ट करपाचो? कोणा सपोर्ट करपाचो हांवें बसपाचें कितें तें Okay. कित्याक आज पासून आज देखून म्हाका इंडिपेंडंट सगळे ते हें जालें ना ते मागीर चोया इंडिपेंडंट बसपाचें कितें तें मागीर घडटलें हें कितें आमगे ती पेपर डॉक्युमेंट आम डॉक्युमेंट्सां रावताय कितें जाता लिगॅलिटी तुगे इलेक्शना पयलीं जातली जाना ती जावपा ना दिसत म्हाका हाऊ विल गेट अ सिम्बॉल? हय. ना चोया ते मागीर मुखार घडटलें. सो लोकूय म्हाका प्रेशर घाता बाबा आतां कितें जाता तुगेलें तूं आतां बसतलो कितें आमकां तूं जाय म्हणटाय तें बसलोलो कित्याक सगळे पाटी तूं दिसती पड म्हणटाय त्या ग्रावंडाचेर आनी तुजे असो भुरगे यूथ जाय म्हणटाय ते हांव म्हाका यूथ म्हणा आम जाणटे जाले सर बट कित्या तरी आमगे भुरग्यां पासो तें सांबाळून दवरूंक आनी तूं जाणा हांव मुगे काळजांसून काम कोता कितें कोत तें हांव कोणागे म्हाका कितें मेळटो म्हणून जायती एलिगेशनाय जाली म्हणजे जे हेलिकॉप्टिंग बेतलां जातालें केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी थिंगा हेलिकॉप्टिंग जातालें थिंगा हें पयस घेवन आयल म्हूण आज हे देवा जे सांगो तुका एक 5 पयस हांवें कोणाल्या घेवन आयल ना म्हाका ऑफर जाय तेले. That is what RG got in a payback. RG तू RG मुगेला हाल तुझे एलिगेशन घालपाक ना बट एज RG तुजेर एलिगेशन घायलें बिकॉज दे वे यूज टू पुटिंग एलिगेशन ऑन पीपल लायक अस ऑल्सो. तू देवा बरें म्हणा हांवूय देवा बरें म्हणा मुगे घरा 5 रुपये कोणाले येयले नाही पूण ह्या RG सपोर्टर आनी फेक आयडी लोकांनी मुझे कितें एलिगेशन घायली. So that allegation की आता roll back time येला. So now they are giving it back to RG and people look at it as RG. So ते थोडे तू roll back येता. ना सर पळय हितून पॉलिटिक्सान एक पार्ट पड म्हणटरी तुका दाट का ते आसोंक जाय आनी ती तर हितून ना तूं पॉलिटिक्सान पडप आज तुवें देखून चोयलां जायते मुजेर केसले नाक जालो पोस्ट कोताय पॉलिटिक्स म्हळ्यार तूं डिफरन्शिएट करपाक जाण जावपा जाय. तूं पॉलिटिक्स कोता कित्याक तूं कॅन्डिडेट मुझे सो मनीस पॉलिटिक्स कोना आमी पंचायत लेवलार तिगून आमी कॅन्डिडेट नाय वी आर गोईंग आउट ऑफ अ वे म्हाका गरज ना म्हज्यान घराको खोदला बसून आतां ऑल्तराचेर काय पडना आय एम डुईंग इट आउट ऑफ माय लव फॉर गोवा. सो इन दॅट इफ आय एम गोइंग टू बी टोल्ड इन एंड आउट मुगे फॅमिलीक मुगे भुरग्यांक मुगे बायलेक म्हजी मांयक पायक सगळे काडप बेस्तेक कितुली एलिगेशन घेयली आमी कितू सोंसतलो कोण सोंसप सारकें सर ते भाशेन आतां तूं म्हणटा पॉलिटिक्साक जायी ती कोणा जायी विश्वजीत राण्या जायी मायकल लोबो जायी आनी एट अ स्मॉलर लेवल तुका जायी बेंजामिना जायी कुर्जा जायी फिलीप नेरी जायी तुमकां जायी आम कितें रे मागीर म्हज्यान घर बसो म्हाका इंट्रस्ट ना पंचायत लेवलाचेर देखून म्हाका इंट्रस्ट ना दिसत्या कांयच म्हणल्यार मुगो सपोर्टर आहाय आनी त्या दिसान हांवें केलो काँग्रेसाचे कोण अमित पाटकर आनी कोण ते मनीष शामळे ती सांगताय ते मुळकी 2000 लोकांची आमी केलो गेली बूथ लेवल BLAs आनी कितें तेजे सगळे ग्रास रूट आहाय खूंय रे 2000 हेंगे 500 लोकांचेर तुवें केन्ना मिटींग केल्या तुमी आनी ही पण सांगता ही गोड गोडे ट्रोल करता आतां आपल्या भितर झगडाय पडली ही येता 5 लोकां केली नाही सर हांव तेंच म्हणटा हे 2000 लोक तेंको आसलो जाल्यार हे आज DLF बंद पडटा DLF कित्याक चालू अरे आतां ही व्हडली सांगता ही आय एम नॉट गिविंग क्लीन चीट फॉर गिरीश कितलो आहा रिस्पॉन्सिबल आनी गिरीश येयल्ल्या कितूच दीस जाले आज देखून गिरीशान इंडक्शन स्टार्ट केला गिरीश म्हणालो द डे आय विल स्टार्ट इंडक्शन ऑन द नेक्स्ट डे मूड हुया गिरीशागे इंडक्शनाची हे झगड मताय मागीर एक जाताय पयलींच गोवा फॉरवर्ड आर्जिका हातू पाता मागीर थिंग अमित पाटकरागे हातू पाता एक दीस युरीगे हातू पाता मागीर गिरीशा बारो आसता एक जाताय पूण आमी जरी तर 2 भाशेन उलयले जाय तूं ते म्हणटा आमी दलाल खंय गेले हे आमी दलाल कोण सोडे मी आज देखून म्हाका सांग अमित पाटकर म्हणटा आपल्या गोंय तूं सपोर्टर आहे खूंय तुगे सपोर्टर एक एजिटेशन दाखय अमित पाटकर आले 500 लोकांचे प्रोटेस्ट दाखय गेले 4.5 वर्स ग्राउंडार आहलो म्हणतो खूंयच ग्राउंडार आहलो रे ग्राउंडार आमी एक्टिविस्ट आले दीस रात आमी एक्टिविस्टाक 2-3 हजार लोकां हाडटाय हे 500 लोकां हाडले घेत नाही 2000 आय BLA खूंय रे तुगे BLA देखून तुगे मिटींग येयनाय
नाही तो हेच ते सर तुका सांगो ते केन्ना खंय प्रोटेस्ट येताय ते सपोर्ट ते येताय. बट तेम बराबर ते हाताळून येत आहे फोर्स हाडूंक जाय न्हू ते बराबर हाताळून येत आहे आनी सर तुका हांव सांगता आज हें गोंय सांबाळटो जाल्यार न्हू आयज आमकां कोर्टां वचपा रावयताय ते बट आमकां कोर्टां वचोन फायदो ना आयज तरी सगलो लोक भायर चलो इवन आतां कारापूर थिंगा कारापूरचो सरावंडींग एरिया 3,000-4,000 लोक जालो न्हू पुरो तेंपो उडोवपाक कोर्टां वचपाक गरज ना हेच काँग्रेस आले एकले कोण पोस्ट घालीत रावता गिरीशाचेर आज गिरीश पार्टी प्रेसिडेंटान 15 दीस जाय दिले हेजे पोस्ट बंद जाय नाही पूण हे हुच्चे मिटींग हे काय पयलीं चोवना हे फेसबुकाचेर आसताले आनी आतां येयलो सांगो अरे हे येता तो कार घेवन येता दोगूच येता हे 5 जाणां हांगा कारांगान सारकें आणि आपल्याला सपोर्टर आहे याच्यात तोकली फिश केल तुम्ही काँग्रेसान फिश केल्या तोकली राहुल गांधी धाड्या व्हिडिओ फिश झाले म्हणून सांग ऍक्टिव्हिस्ट न्हू सिव्हिलियन न्हू गोंयकार फिश जायते ह्या काँग्रेसा लागून ह्या काँग्रेसान गोंयकार फुल्ली फंडान आयले पार्टी बिल्ड केली ना आपापले कोटेरी बिल्ड केलेली ग्रुप केले आपापल्या लागून टू शो दॅट यू आर इंडिस्पेन्सिबल एनीहाव देखली बाप देव बरें करूं आयज जायते काळजाचे उमाळे उलयलो तोय Thank you, आनी sir. हांवें चड उलयलो जायत पूण राग येता गोंयची सोसूं जायना सारकें, आनी सारकें. हांव मेन जावं जाय काँग्रेसाक तुमी आमकां फोंडाक आयल्याय काँग्रेसान तुम फोंडाक आयले आमकां एज अ बिग पार्टी आज 7 म्हयने जाले आमी सांगो लागल्यार इंडक्शन करे कॅन्डिडेट डिसायड करे तुम गेम खेळटाय तुमक लागून विजय असोले जोम घेवन येताय देव बरें करूं थँक्यू सर थँक्यू व्हेरी मच प्लॅटफॉर्म दिलो देव बरें करूं थँक्यू सर